तुमकां भितर एक इंट्रोस्पेक्शन करपाचें अशें दिसता म्हाका- की तुमच्या बरोबर आशिल्ले लोक असं फक्त तुमच्या विरुद्ध कशे नो केले. म्हजे बरोबर ते ना तांकां हांव एज अ म्हजे बरोबर ते केन्ना ना पूण आयज इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून तांकां हांवें खूब लागीं केलें काम जालें ते पयस गेले हो विशय आसा आनी कितें तांकां कितें खंय कितें मेळटा थंय आहा ही तांची वळख जावन आसा तांकां मेळटा थंय आहा तांकां स्वताचो विचार स्वताचें अस्तित्व स्वताची वळख तांकां कांय ना तांकां वळख तांकां कितेंय म्हण अरे तुका एक सांगता जेंकां निवडून हाडल्या पयलीं गोविंद गावडेन निवडून जेंकां हाडल्या पयलीं निवडणुकी पुरते आयले मागीर सत्ते खातीर हांगा थंय धांवले असो तरेचो विशय जाल्लो आहा कळ्ळें न्ही आज कितें आहा न्ही आज हांव आमदार ना न्ही रे फरक मंत्री ना. आज हांव मंत्री ना आमदार म्हणून आहा तांकां कितें दिसलें कितें सगळें कांय गोश्टी सोंपलें काय कितें ही मानसिकता आहे लोकांची नाल्यार आमदार जाले नंतरूच ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी घडल्यो हांव मंत्रीपद काडले नंतर पूण म्हजे कार्यकर्ते जे आसा पळय न्ही आमी आमदार आसूं ना आसूं मंत्री आसूं ना आसूं शेगीत आमचे बरोबर आहा. तुम्ही पळयतात GNH.